सुरवातेक आमी गीत घेवया A11. देवा तुमचो रूप तुका बसून वंदूंक येता. देवा तुमचो शेवट जिवीत तुका भेटून दिता. देवा तुमचो रूप तुका बसून वंदूंक येता. देवा तुमचो शेवट जिवीत तुका भेटून दिता. बाबा पुताक आत्म्या वंदन महिमा बापा पुताक आत्म्या वंदन महिमा आज ह्या मिसांत आमी रेजना मेंडिस देवाच्या राज्यान सासणाचो विसव मागता. तशेंच मेल्विन रोद्रिगीस जी तेणी आपणाक देवाची मेळ्ळ्यान ती ओळखून देवाक दिन वाचता आनी वाखाणटा. तांचे बरोबर आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बावा भयणीनो, देवाचे उतर आमच्या जिविताक बळ आनी उजवाड दिता. पवित्र स्नाना वरवीं आमी घेतलेलो भावार्थ आमच्यान भितर रिगला. आमच्या भावार्थाक आमी थीर रावन होच भावार्थ आमी दुसऱ्यांक वांटून आमी सदांच आयती आसूंक गरजेचें. आयज आमी भाग्यवान बर्नदाची परब समोरमता. भाग्यवान बर्नद एक मुखेल आनी इगोर्ज मातेचो दोतोर जावन आसलो. ताच्या प्रभावाक लागून 12व्या शेंकड्यान बर्नदेन एरा म्हणटाले. ताची शिकवण भावार्थाची आसली आनी फलादीक जाली. देवाच्या उतराचो मोग करूंक तो शिकयतालो. आमच्या जिविताक देवाचें उतर जावन आसा उजवाड आनी होच ताचो अनुभव आसलो. आमकां देवान दिलोल्या उतराचेर पातयेवन आमचो भावार्थ अदीक गोड करुया. हे पिडे वेळार आमी निराशी जायनासतना नव्या बोडवाशान आमचें जिवीत जिवंक आमकां ह्या मिसा बलिदानान देवाची कृपा मागुया. हांवें आतांच आयकलां तशें आज भाग्यवान बेर्नाद, मोत्तीपोथी आनी धर्मशास्त्री हाची आमी परब करता. आनी ताचें आल्तार आनी ताचें कपेल आमच्या इगर्जेंत आसा. आनी भाग्यवंत इनास हाचो समुदाय ह्याची परब समोरमता. म्हणटच तांचेय समुदायांतल्या गोरादेव आसत आमी मागुया. आनी आमी सगळीं आतांच आयकलो तशें देवाच्या मोगान देवाच्या उतराच्या आपुरबायेन वाडूंक आनी देवाक कालती जावन पवित्र सभेक कालती जावन जिवंक ताचोच आदार आमकां आमी मागुया. आनी जायते पावट आमचे चाली वरवीं आमी देवाक कालती जाली ना. देवाचे आपोवणी आमी ओळखून घेतले ना. असले आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसवणी मागुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पाचोक भाग्यवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं
आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोमया काकलुतकोर सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर, सोमया काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. बो पवित्र आनी मोगाळ बापा, मोतादिपोती बेर्नादाचें काळीज तुज्या गोराचो मान राखचे आशेन लासतालें आनी असो तो तुजे पवित्र सभे मदें जोळटो आनी पोरसोळीत दिवो जावंक पावलो. तेच उर्बेन बोल्लोले गुरू आमचे काळार तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कर आनी तांचे जतनाये खाल आमी सोमेस उजवाडाची बुरकीं कशीं जिवंक आमकां आदार दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इसिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, राष्ट्रा मदें तुमी बोश्टायलोल्या म्हज्या वर्त्या नांवाची पवित्रताय हांव फाकोवंक वेता. तुमचे विशीं तांच्या दोळ्या मुखार हांव म्हजी पवित्रताय फाकोयतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण ती ओळखूंक पावतली. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना राष्ट्रां मदलीं हांव तुमकां काडटलो आनी सगळ्या देशांतलीं एकठांय करून तुमच्याच खाशा देशांत हांव तुमकां हाडटलो. नितोळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. सगळ्या तुमच्या मेळेपणांतलीं हांव तुमकां निर्मळ करतलो. कुड्ड्या देवांक भोजून तुमी बोश्टल्यांत, पूण हांव तुमकां नितोळ करूंक वेता. एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो. तुमचे फातराचें काळीज काडून मांसाचें काळीज हांव तुमकां दितलो. म्हजो आत्मो तुमचे भितर हांव घालतलो आनी म्हजे नेम आनी म्हजी समूर्त तुमी पाळोशें करतलो. तुमच्या पुर्वजांक हांवें दिल्ल्या देशांत तुमी ठिकाण करतल्यांत. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. सगळीं म्हणया, नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हड्ड्यांत म्हज्या. थीर मन घडोवन देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कोरचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पापयांक तुजो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे चडशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब, नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. योजनांत म्हज्या तुका कसलोच आनंद मेळना. होमूय भेटोवन दिल्यार तुका संतोश भोगना. एक योद्न तुका मांडटा, कोणती बरीत काळीज. चिड्डलोल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट वळनाय. जबाब, नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां
दारूण करू नाकात. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू नव्यान लोकां मदें आनी लोकां लागीं वपांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सुर्गींचे राज. लग्नाक होवडीक सांगलोल्यांक आपूंक हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण तें ना जालें. आनीक एक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणे, आपयलोल्यांक कशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाड्यांनी चरबयलोलीं जनवरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक यात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटांत, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले, ताका गोकमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा कुंतीपुरीत आनी राकापुरीत जालो आनी आपली लस्करां धाडून ताणें त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचे नंगूर लासून उडयले. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयल्ल्यांक तें फावो ना जालें. देखून तुमी रस्त्यांच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटी तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाटांत तिट्यांनी वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्यांकूय बऱ्यांक तशें वायटांक चाकरांनी जमयलीं आनी लग्नाचो उत्सव सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पडोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसण घाली नासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचे आंगोस नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळुकांत भायर उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं, कित्याक आपयलेलीं जाय तीं, पूण विचून काडलेलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमकां देवाचे आनी आमचे संबंद अदीक दिसून येतात. पवित्र पुस्तकांत किरीत भाशेन जेजू आनी पवित्र सभे मदें आसलेल्या संबंदाची खुणां कशी उकळे न्हवऱ्याचें चित्र आसा. जेजू न्हवरो आनी पवित्र सभा म्हळ्यार जेजूची ओखो, जेचे पासत जेजून आपलो जीव खुशालकायेन बोली कसून भेटयलो आनी जाली ताच्या मोगाची सेवा. आज शुभ वर्तमानांतूय आमी अशेंच लग्नाच्या उत्सवाच्या जेवणाची आमी खबर आयकल्या. लग्नाचो उत्सव खुशालकायेचो उत्सव आनी ह्या उत्सवांत, ह्या लग्नाच्या उत्सवांत देव राजा कसो सगळ्यांक आपयता. जेन्ना आपयलेलीं पावलीं ना, न्ही बांदिवन गेलीं, सगळ्यांक वायटाकारांक तशें बऱ्यांक राजा आपयता आनी आपलो वस्त्र भरता. तरी पूण ताचे मुद्रण तो कोणाचेरूच बळ करून घालिना, पूण वस्त्राचे नेम पाडूंक आनी नेमा प्रमाणे जिवंक हो हाचे विशीं तो आपलें मन बदलना. आनी जेन्ना एकलो आंगोस घालिनासतना दिसता ताचे सभें तो कडक जाल्लो आमी आयकता. पयल्या वाचपांत इजिकेल तशेंच देवाचे आनी मनशाचे संबंद असले मोगाचे खुणेंतल्यान आमकां दिता. आनी तो म्हणटा, हांव तुमकां मोगाचें काळीज दितलो. आदलें काळीज काडटलो आनी मोगाचें काळीज दितलो. काळीज मोगाची खुणां, असलेच अपुरबायेची लग्नाच्या खोल संबंदाची खुणां. आनीक आज ही वाचपां आमच्या लागीं हे असले लागशिल्ल्या संबंदान उलयतात तेन्ना हे संबंद जशें शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां
ते जेवणाचे समोरबंद समोरबून येतात. आमचे संबंद देव समोरबून कापयता. आनी कुमन्याव घेवचे वेळार मिसांत आमी आसा तेन्ना जे देवाच्या पुताचें जेवण जातूंत तो आमकां आपयता, आमी म्हणटा ही देवाची शेळी, हिच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. ही वड आमी म्हणटा ती निमण्या जेवणाची, जें कितें निमण्या शुक्राराक घडलें ताचो गुडास करूंक न्हय, पूण जें कितें प्रकाशनेच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा ताचे विशीं, जंय आमी उपरांत देवाच्या राज्यांत ह्या मेंढऱ्याच्या जेवणाक आमी हाजीर आसतले. आनी तें जेवण आमी हांगासर हे दर एके मिसाचे भेटींत आमी समोर उमता. आनी मिसाचे भेटींत आमी वांटो घेता तेन्ना देवाकूय जाय आमी हे मिसाचे भेटीक सोंपता ती आंगोस्त्र आमी घालून आयिल्ली. कसले आंगोस्त्र? कुरपेचे आंगोस्त्र. जंय आमीच कुरपेन आसाव, आमच्यो सोबतायेंतले आमी भायर सरता, आमी देवाच्या उतराक कालती आसाव, पवित्र सभेचे शिकवणीक कालती आसाव, आनी हातूंतल्यान आमी जेवणाक पुर्ती तशी जाता. आज पवित्र सभा भाग्योंत बेर्नाद दे क्लेरवो हाची परब समोर उमता. तोय बी तसो जाणवंत मनीस, पूण सगळे सोडून देवाची खुशी करूंक, देवाचे नेम पाडून पवित्र सभेच्या वावरांत उदीक जीवाड जावंक तो आपल्या बापाय आनी बाबा बरोबर तशेंच आनीक 30 उंच कुडेच्या मनशां बरोबर तो मोठान भितर सरता. सिस्थो हांगासर सिथो. आनी उपरांत थंय रावले उपरांत थोड्या मोठांक घेवन तो क्लेरवो ह्या गांवांत आनीक एक मोठ उगडटा आनी थंयचो तो वडील जाता. आनी थंय ही नवसरणी हाडूंक, मोठवाशी जिविताची नवसरणी हाडूंक तो वावुरता. आनी हातूंतल्यान ताच्या वावरा वरवीं पवित्र सभा अदीक आनी अदीक भाग्योंत आनी पवित्र जाता. आज ताची आमी परब करतना आमी ताच्या जिवितांतल्यान शिकुया. देवाच्या उतराचें बोड वडिलांक कालतिकाय, पवित्र सभे पासत आपलें जिवीत भेटोवप आनी हातूंतल्यान तो जेजूक मेळ्ळो, जेजू दिलो आनी आज तो आमकां भाग्यवंत. हाचे परबे सुमयार आनी देवाच्या उतराच्या संदेशांतल्यान आमकां असलींच देवाचो मोग समोर उमतेली, देवाच्या मोगा पासत जियेतेली करूंक आमी मागुया. आमी उबे रावया आनी थोडी आमची मागणी विस्वासान देवा फुड्यांत आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या आपोवणेक खालती रावन आपल्या जिवित्याच्या देखींतल्यान पोरजेक भावार्थाचे नमुने जावन आपले पोरजेक धीर आनी बळ दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी संवसारी पदवी आनी दुडवांची आशा सोडून स्वतान आनी नितीन पोरजेची सेवा करून ह्या पिढे वेळार पोरजेच्या आदाराक फावो जातलीं पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची सोक्ती मागुया. कोविड-19 ह्या पिडेक लागून मरून गेलोल्यांक सासणाचें सूख मागतना जीं कोण ह्या पिडेंत कोश्टवतात तांकां बळ आनी सोक्ती मागुया. तशेंच ह्या पिडेवंतांचो सांबाळ करतल्यांक सोंसणीकाय आनी धीर बापा लागीं मागुया. ही
आयची परब समारंभतल्या सेंट इग्नेशियस समुदायांतल्या सगळ्या कुटुंबांनी तशेंच आमच्या सगळ्या फिरगोजकारांनी ह्या आखांताच्या वेळार आपलो विस्वास देवाचेर सांबाळूंक पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां जण एकल्याक मागुया. Donia deva aikam sutano bhakti pala mataulo. बोमोगळ बापा ही आमची किरकोळ मागणी कोण वाडयन तूं आयकून घे. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. Amen. आमी गीत घेवया C25. बापा नामचे लागी दिलो तुका उत्तम दिली देखून आमी ही तुझी भुरगी आखी प्रीतम करता वेदी तिचेर तुका समर्पिता संसारांतली सर्वर सोसणी मोगाळ बापा घे तूं माधू हे समगेले वाडुणे पो ताटांत काळशी दितां घालू तुका आमचे सीणोर पोळ. मोठ्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बोवार्थ्या देवा, पवित्र सभेंत एकवट आनी शांती सांबाळून बारी वावलोल्या भाग्योन बेर्नाद मोत्तापोतीचो उगडास करून एकवटाची आनी शांतीची बोली आमी तुका समर्पिता. पवित्र सभेंत उपसोता त्यो फुटी आनी भेद हे बोली वरवीं काडून उडय आनी तुज्या मोगाच्या एकवटांत आनी शांतीन आमा समेस्तांक सांबाळ आनी पवित्र सभेच्या जिवितान खालती जावन उर्बेन वावरूंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काड्यांनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यून बेर्नाद तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समोरूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरुतरी आमी तुजी स्तुती परगोडटा. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय उत्सर्गीत तुका सय सय. बापा, करोस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंद्रिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची खावस. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडा साकुराक. आमी दुसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूट परगटुया. सुमिया जेसू आमी उंडो खाताव आनी कालसींतलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यून धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. आमेन. जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दिल घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगस आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक बडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडांनी रोगत आमी शंग वेताव ती आमची जोडटी आनी कासाडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीन भलायकी आनी अकोती. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D5. Dista do mundo, dista tamro soro, shilton Jesu chiku, to cenci virago, bavar to dole amka tudi Jesu tuka polyung bugo amka sakoy Jesu. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बाग्यून बेर्नादाच्या गुणापासून तुका वाखाणून सुर्गींचे जेवण आमी घेतला. तुझ्या भक्ताची देख घेवन आमी उर्बेस जावंक आनी ताची शिकवण घेवन आमी तुजे जाणवाईन बरोवंक आनी जेजूच्या मोगान आमची काळजां वदीक वदीक लासूंक हो दिसपटो ग्रास आमची नवी गोठाय दीत रावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आज भाग्योन बेर्नादाचे परबे सुमयार तुमकां सगळ्यांक आमी परबीं दिता. खेरीत भाशेन भाग्योंतिना समुदायाच्या गोरेब्यांचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद आमी मागता. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणें. सर्व पदवेदार आनी काकलुचारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाडेन आयकून घे. यावची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पूत विनंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बोड दिवून हे परिस्थितीन तांणी बरे थारा घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे पिडेवून तांची सेवा करतात तांकां ते पिडेंतले राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बोग करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवाईन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शर्टाक आमी गीत घेवया F13. Koşar sudan sami bolce, koşar sudan sami rauce, moka živiti kod svore,
बाबोयना जिविते करे कुशल सदन समी बोंचे कुशल दादो समी राउचे मका जिविते कुछ बोरे बाबोयना जिविते करे आमची कळसा कोशी नादार नितळाने बरे उद्गार आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचे तुसो आमचे भांडार कुशल सदां समी बोंचे कुशल दादो समी रावचे मोगा जिविते कुछ बोरे बाबोयना जिविते करे